जाता की हांगा हे दोन म्हयने सिजनाचे 2 म्हयने आसता पळय ते एप्रील मे म्हयन्याक तरी हांगा एक गार्ड दवरचो जेणे करून हे भुरगे येता पळय ते परकी भुरगे येता पळय तांकां धांवोवपाचो प्रयत्न करपाचो कारण गांवचे लोक ते करता पूण तेंचे कोण आयकना जेन्ना कितें तरी घेतले अल्कोहोलीक ड्रिंक्स बी घेतले तांकां ते शाणपणां सांगता मागीर ते कोण आपल्या आंगार ओडून घेतले हांगासर एक वाटो बंद केल्यार दुसरे वाटेच्यानी हांगा भुरगे येता आनी हांगासर मजा करता रातची 7-8 जायसर रावता डेक वाजयता आनी हेका परत रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की हांगासर एटलिस्ट 2 म्हयने गार्ड दवरचो पंचायतीकूय रिक्वेस्ट करता कलेक्टराक रिक्वेस्ट करता आनी पुलीस सर मॉनिटरींग करता तेजेर पुलिसांनी मातशी तेजी पेट्रोलिंग मातशी वाडोवची सकाळच्यान पयला जाल्यार ते लायफ गार्ड्स आनी हे आसा पळय न्ही फायर ब्रिगेडाच्यो सकाळच्यान 2-3 वरां ती बॉडी सर्च करता अजून पर्यंत ती बॉडी मेळ्ळी ना कारण हे स्वीट वॉटर असल्या कारणान ती मातशी जड असल्या कारणान मातसो टायम लागता इवन आतां लायफ गार्ड सृश्टीचो एक लायफ गार्ड येयल्लो आसा तो बी आतां तेंच्या बरोबर आसा हांगाच्यान बॉडी सुद्दां व्हरपाक आमी पयलीं कितें करताले हांगा दिवसांचे आमी न्हांवपाक केन्ना येताले ते सुद्दां आमच्या गांवच्या लोकांनी सगळें बंद केलें न्हांवपाक येवपाचें सुद्दां कपडे धुवपाक लोक येताले भुरग्यांक घेवन मातशें केन्ना कपडे धुवूंक येताले ते भुरग्यांक सुद्दां येवपाचें बंद केलें आनी लोक हे कशेंच आमकां आयकना गोवोरमेंटाक एक्शन घेतात आनी हेजे फुडें मातशें गोवोरमेंटान चड लक्ष घालून मातशें हें करचें पूण तो कारवारचो भुरगो हो ह्याच जाग्यार हें जाल्लो आनी हो काश्मीरचो खंय IIT शिकतालो तेगेले आतां खंय हें जालें डेट जाल्ली खंय तेगेली लास्ट इयर खंय तेगेलें परत बुडत आसा तुमी लोकांक धांवणयत आसा कितें लोक आयकना लोक पळय आमी वाटेर अशें आडयता तांकां यत्न वाटेर कितें लोक कितें ते बिल्ले घेतले मागीर शाणपण सांगता आनी बेश्टे कितें उलयता ते आमी आतां चड हें करिना आडोवपाचें मागीर तिंगा सांगता आमी येवं नाका हांगा न्हांवोंक मेळना खूब जाण येवन आमच्या घरा कडेन सुद्दां विचारता न्हांवोंक मेळटा काय म्हणून आमी म्हणटा न्हांवोंक मेळना ते सांगता कितें आमकां कोणी तरी सांगना हांगा न्हांवोंक बरें मेळटा अशें लोक सांगतात आमी तांकां नाका म्हणून सांगता तरी आसतना ते येतात तर मॅनेजमेंटाच्या अंडर पळोवपाक गेल्ले की बाबा एक्झॅक्टली कितें स्टेटस आसा तेजी बॉडी सद्या मेळना म्हणून इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें सो ऑलरेडी आमी नेवलाक कलेक्टराक इन्फॉर्म केला नेवल ड्रायव्हर कोणी नाडा म्हणून सो दॅट तेजी बॉडी बेगींतल्या बेगीन मेळची सो होपफुली ते बेगींतल्या बेगीन मेळटली आनी सेकंड थींग आमी प्रिकॉशनरी मेजर्स हांगा ऑलरेडी दिल्ले आसा लोकल PIक सांगलेले आसा इवन कलेक्टरांनी ऑर्डर काडलेली आसा की न्हंयच्या देगेर कोणाक न्हांवपाक दिवपाचें ना म्हणून प्लस आमी बॅनर्सूय डिस्प्ले केल्ले आसा की बाबा कोणाक अलावड ना हांगा खूब डेप्थ आसा उदकाचें म्हणून अलावड ना म्हणून अशें ऑलरेडी बोट्स आसतना सुद्दां भुरगे न्हांवपाक आयला आतां परत रिव्यू मिटींग घेतली डिजास्टराची लोकल PIक आपोवन आनी तांकां एप्रोप्रिएट डायरेक्शन्स दितले की बाबा कोणाक अलाव करपाचेंच ना म्हणून कुळ्या तरी आमी सिस्टमॅटिकली जाल्ले आसा कुळ्या PIन बरे कॉग्नायजन्स घेतलेले आसा सद्या तरी कांय रिपोर्ट जाल्ले ना आनी ते टायमली एक्शन घेता सो सिमिलर डायरेक्शन वील गो टू फोंडा PI की बाबा तेंच्यांनी एप्रोप्रिएट एक्शन घेवचें म्हणून